भावा भयणीनो, जेजू एक दीस बेतसायदाच्या तळ्या लागीं गेलो. थंयसर साबार जण पिडेस्त 5 मंटपांनी पडून आशिल्ले. विविध पिडेन वळवळतले 5 मंटपांनी जायते पिडेस्त आशिल्ले. आनी जेजू थंयसर वेता. ह्या 5 मंटपांनी आसल्या पैकी एक पिडेस्त जायतीं वर्सां वळवळतलो. ताका कोणूच गत आदारनांतल्या एका पिडेस्ताक तो विशेष रितीन पळयता आनी ताका गूण करता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आज भावा भयणीनो, सगळो संवसारच एक मंटप. आनी ह्या मंटपांत देवान आमकां दिल्लो वो पवित्र गुंड्या रुपार आसतो जेजू जिवीत दिवचो सोमी. बेतसायदा तळें देवाच्या हाजीरपणाचो गुर्त. कित्याक त्या तळ्यांत उदक आसलें आनी त्या उदकाक गूण करची आनी जीव दिवपी सकत आसले. भावा भयणीनो, आज हर एक दीस म्हाका आनी तुमकां आनी सगळ्या ह्या संवसाराक जेजू आमचे मदें हजार आसोन जीव दिवचे तसलो, आमची पिडा शिडा गूण करचे तसलो, आमकां नवें जिवीत दिवचें तसलो, आमचें जिवीत परिवर्तन करचें तसलो सोमी. आनी तो आमचे मदें आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. बाबा भयणीनो, त्या सोम्या सांगता हो थोडो वेळ करसूंक आमी हांगासर आयला. 5 मंटपांनी आसल्या पिडेस्तांक जेजू गूण करूंक शकता जाल्यार म्हाका आनी तुमकांय जेजू गूण करूंक शकता. मात्र न्ही, आमचें जिवीत बदलूंक शकता. बाबा भयणीनो, सगळो संवसार एक मंटप म्हणलें की आनी आ सगळ्या संवसारा पासत मागया. ह्या दिसांनी आमी पळयता साबार तेंमतावन आमकां इल्ली कोवीड ह्या कोरोना पिडेचे विशांत आमकां इल्ली अलक्षा उपजल्ली. आनी ह्या दिसांनी आमी आयकता ही पिडा आनीकी मारेकार जावन येता. सगळ्या संवसारांत भारत देश पयल्या स्थानाक येवंक आनीक इल्लेशें पाटी आसा आनी आमच्या सैत लोकांक अपाय आसा. ह्या दिसांनी सादो लोक, मुखेली, याजक दैत्य जण ह्या पिडे वरवीं मरण पावल्यात. कितलेशे जाणां ह्या दिसांनी ह्या पिडेक बली जावनूच आसात. आनी असल्या वेळार भाव भयणीनो, परत आमी जागे जावची गरज आसा. परत आमी मागणें करची गरज आसा. पिडेस्त संवसाराक आमी जेजूक दिजय. सोम्याचे ते सकत सोम्याचे ते पवित्रपण आनी सोम्याची ती कृपा सगळ्या संवसाराक भाव भयणीनो आज आमी पावोशें करी जाय. आनी ह्या खातीर आमी सोम्या मुखार काळजांतावन माग जाय. बाबा भयणीनो, काळजांतावन माग जाय. ते देखून आयच्या आराधना वेळार आमी सोम्या कडेन सगळ्या संवसारा पासत मागया. सगळ्या कोरोना पिडेस्तां पासून ही पिडा मारेकार पिडा संवसारांतली मायाक जावच्या पासत मागया. बाबा भयणीनो, आमी भविश्या ह्या पिडेस्तांच्या मंटपांत आसां. साबार जाणां आमी विविध पिडे वरवीं कश्टातां. साबार जाणां आमी मानसीक रितीन कश्टातां. साबार जाणां आमी वत्तडांक सांपडल्या. जिवितांत आमकां मस्त रितीन आमचें जिवीत एका प्रभावाक बळग जाल्लें आमकां कळून येता. वायट शक्तींचो प्रभावी आमकां दोसता. देखून आज सक्कड आमी जेजू जरशी या. ह्या सोम्यान त्या 30 आनी 8 वर्सां पिडेन कश्ट जाल्ल्या मनशाक गूण केला जाल्यार, तर ताका सुटका दिल्या जाल्यार
जेजू आमकां सगळ्या संवसाराक सुटका दितलो त्या सोम्या मुखार आमी येवया. आकाश आनी भुमी आनी हो संवसार म्हजें जिवीत सोलून व्हरतलो तो सोमी आमकां सोलून व्हरून दी. आनी ह्या सोम्याच्या कृपेन आमी बरोवन त्या सोम्याची महिमा आनंद आमकां भोगूंक मेळून दी म्हूण ह्या आराधना वेळार आमी आमचे पासून एकामेका पासून आमी मागया. ಆಕಾಶದಲ್ಲಿಯೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ ಯೇಸುವೇ, ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಆಕಾಶದಲ್ಲಿ ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. वय आकाशाचेर भुमीचेर म्हज्या आनी तुमच्या काळसांनी बाबा भयणी वस्ती करचो देव सोमी आमचो. म्हज्या आनी तुजे सांगाता आजार आसा हे उंड्या रुपार. इस्रायल परजे सांगाता हो देव आदार सोडलो, इस्रायल परजेक सोलोवन व्हरलो, इस्रायल परजेक राखोवन व्हेल्लो, इस्रायल परजेक सांगात कोण दिल्लो, इस्रायल परजेक वाट दाखयल्लो तोच देव आमचे सोम्या आसा. जो आसा तो हांव म्हणलो मोइशेक दिल्लो. जिविताच्या हर एक घडीतांनी बाबा भयणी म्हजे तुजे सांगता आसो सोमी. म्हज्या आनी तुजे जिविताचे कोठे वायटाच्यो शक्ती, कोडमणाच्यो शक्ती, देमसराच्यो शक्ती, पातकाच्यो शक्ती ह्या सोम्या मुखार रावनांत जेतना सोमी म्हजें कोठे हांव बळिश्ट हांव घट मोठो धैर्यादीक कित्याक सोमी म्हज्या सांगता आसा. बाबा भयणी ह्या सोम्याक आमी आराधन करया. आमचें खोटें जावन आसच्या, रक्षण जावन आसच्या, जिवीत सांबाळून व्हरच्या, जिवीत सोलोवन व्हरच्या ह्या सोम्याक आमी आमकांच समर्प्या आराधन करया. ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ಯೆಹೋವ ನಮ್ಮ ದೇವರು, ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ಯೆಹೋವ ನಮ್ಮ ದೇವರು. ಅವರೇ ಜೀವನ ಕೋಟೆಯು, ಯಾವ ಭಯವೂ ನನಗಿಲ್ಲ. ಅವರೇ ಜೀವನ ಕೋಟೆಯು, ಯಾವ ಭಯವೂ ನನಗಿಲ್ಲ. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಆಕಾಶದಲ್ಲಿ ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ
राजा हालेलुया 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 येशू राजा होय भाऊ बहिणी जिवितांत हांव चलवतना जिवीत हांव धरणी तेंकतना जिवितांत हांव रडतना जिवितांत हांव दुखां गळयतना जिवितांत हांव पासांसां पडतना म्हाका रागतलो सुमी वो इस्रायल परजे खातीर झुजलो सुमी पाराव्याच्या सैन्या लागीं झुजलो सुमी वो आनी सर्व संवसाराच्या सक्तींचेर झुजलो सुमी वो देवसाराच्या खोटे नाश केल्लो तो बाबा भयणी मुजो आनी तुमचो सोमी ह्या सोम्या सांगता आसतना म्हाका सुलवणीन हांव जीव दैत्य वंततलो सोम्याच्या मार्गान हांव चलतां स्वताच्या वाटेन हांव चलतां बाबा भयणी ह्या सोम्या सांगता हांव चलतां म्हज्या जिवितांत म्हाका सुलवणी ना कित्याक सोमी म्हजो राजा सोमी म्हजो जैत सोमी म्हजो मुकुट सोमी म्हाका जैत्यवन करतलो ह्याच सोम्याक आमी आराधन करया ताचे जैत आमी मागया ಎಲ್ಲ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿದರು ಯೆಹೋವನಿಸಿಮ ದೇವರು ಎಲ್ಲ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿದರು ಯೆಹೋವನಿಸಿ ದೇವರು ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸಂಗಡ ಇರುವರು ಯೇಸು ರಾಜರು ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸಂಗಡ ಇರುವರು ನನ್ನ ರಾಜರು ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 होय बाबा भयणी तुझे जिवितांत जरी एक दीस तुका कितें गरज आसा तुवें कंत करची गरज ना सोमी तुजे संगता आसा बुकेल्ल्या लोकांक वाडिल्लो बुकेल्ल्या लोकांक जिवीत दिल्लो मरण पावल्यान जिवीत दिल्लो सोमी तुजे मुखार आदार आसा उंड्यार पार माग आराधन कर ह्या घडये तुजे सांगता आसो सोमी तुका सर्तक्ती दिवंक शकता ह्या सोम्या लागीं कोणूच उणें पडलें ना ह्या सोम्याच्या कृपेन इस्रायल परजन मान्नाचें खाणटें केल्लें कडपांतलें उदक ती पियेल्लीं भुकेल्ल्या लोकांक खावंक मेळिल्लें भुकेल्ल्या एलियाक उंडो मेळिल्लो आनी त्याच हजारो लोकांक 5 उंडे आनी 2 मासल्यांनी तांचें पोट भरिल्लो सोमी वो जिवीत मनशाक दिल्लो आपले मांस आनी रगत दिवन आमकां जिवीत दिल्लो वो सोमी ह्या सोम्या मुखार आमचें जिवीत समर्प्या आराधन करया ಅಗತ್ಯವೆಲ್ಲ ಪೂರೈಸುವರು ಯೆಹೋವನೇ ದೇವರು ಅಗತ್ಯವೆಲ್ಲ ಪೂರೈಸುವರು ಯೆಹೋವ ದೇವರು ಅವರೇ ಎಲ್ಲ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವ ನನ್ನ ಒಳ್ಳೆ ಸಹಾಯಕರು ಅವರೇ ಎಲ್ಲ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವ ನನ್ನ ಒಳ್ಳೆ ಸಹಾಯಕರು ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ನನ್ನ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ರಾಜನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಣೆಯನ್ನು ನೀಯುವ ದೇವನನ್ನು ತಮ್ಮ ರಕ್ಷಣೆ ನೀಡುವಂತ ಈ ಸರ್ವಶಕ್ತ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ हालेलुया हरदांचेचो क्लापचेचो मानचेचो तुका स्तुती तुका जेजू म्हाका राखतले देवा म्हजे कोटे जावन म्हाका रक्षण दिवच्या देवा म्हजे दीस कोडे जिविता देवा म्हाका पोसून सांबाळटा देवा आराधन मान महिमा तुका आरतम जेजू
praise you, Lord. I praise you, Lord, and adore you and worship you, Lord. I bow down before you, Lord, my King and my Master. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Busyang baba băinină. कसली बागी मनशा आम्ही कसले बाग आमचे आम्ही देवाच्या रक्षणात आसा बाबा बहिणी संसार म्हणल्यार मंटपांत पिडेसतल्या म्हाका आनी तुका हो सोमी पळयता ह्या सोम्याच्या दिश्टीन हांव आनी तुमी आसां आमी मस्तू रडल्या हांव पुरो पूण बाबा भयणी आमच्या दोळ्यांतले दूख धरणीर पडच्या आदीं ते सोम्याक कळ्ळां बाबा भयणी तुज्या कुडींतली पिडा तुका दोस्ताना त्या कुडींतल्या पिडे वरवीं तूं वळवळटना ते तुजे दूख तुजे ते वळवळे सोम्यान पळयल्यात तुझे जिवितांत फाल्यां तूं जिस्तीन तो न्हू कितें टेन्शन जाय कितें वत्तड जाय कितें करचें तुका कळना काळोंकान जाताय बेजारान बसलाय खतखन बसलाय जेजू तुका पळयता कसले बाग आमचे आमी चिंत्ता कोणी आमकां पळयना मनीस पळयना जावं पुरो जेजू आमकां पळयता 38 वर्सां एक न्ही दोन न्ही 38 वर्सां ह्या मनशाक कोणेच पळोवंक ना जाल्यार त्या मंटापा लागीं बेत्सादा तळ्या लागीं पूण जेजून पळयलें 38 वर्सां बाबा भयणी आज त्या जाग्यार हांव आसा न्ही गे तुमी आसात न्ही गे त्या पिडेस्ता बरी भोवशा आमकां ह्या संप्रती भोगना आमचे म्हणलें कोण ना आमकां म्हणलें धैर्य दितले कोण ना आमकां सपोर्ट करतले कोण ना आमच्या गरजेनी पावचे कोण ना हांव सलवतां एकसुरो जाता कंगाल जाता आमी जेजू म्हणटा हांव आसा कितें व्हरतें बाग आमचे त्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया ह्या सोम्यान आमचे दिश्ट गेल्ल्या पासत अर्गां दिवया तुमची हिसाब आराधन आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू आराधन आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू सोम्या जेजू ह्या मंटपा लागीं तूं गेलोय कोणूच भेट देनातल्या जाग्याक तूं गेलोय आनी त्या पिडेस्ताचेर तुवें दिश्ट केली ह्या खातीर आराधन आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू सोम्या जेजू कितलीशीं वर्सां कोणाच समजनातल्या ह्या मनशाचें दूख तूं समजलय आज म्हजें दूख तूं समजलय तें कोण आराधन आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू सोम्या जेजू 38 वर्सां लांब काळ त्या मनशाक पूण तुवें एका घडयेच्या बेटेन सगळें बदलिलें म्हज्या जिवितांती साबार कश्टांचे काळ तुवें निवारण म्हाका संतोशाचे केल्ल्या खातीर आराधन आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू सोम्या जेजू ह्या मनशाक जिवीतभर कुमो करचें कोणूच नातले पूण त्या दीस तूं एकलो गेलोय कोणूच कुमोक नातल्या करूंक नातल्या वेळार तूं वचून कुमो करूंक पावलय सोम्या म्हज्या जिवितांत म्हाका सगळ्यांनी सांडून काडल्या वेळार तुवें म्हजे सांगता रावुल्ल्या खातीर आराधन आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू सोम्या जेजू 38 वर्सांचे गाय त्या मनशाच्या काळजांत आसले
आणि त्या गाया वरवीं तो कश्ट जातालो मनशांनी परत परत ह्या गायेचेर कोंस मारतना तो मनीस दुकान बेजारांत वळवळटलो आनी तुवें तितल्या वर्सांचे गाय तुवें गूण केली सोम्या जेजू म्हज्या जिवितांत दैत्य गाय जाल्ले तो वळू तूं म्हजे काळजांत येवं न्हू म्हज्या जिवितांत येवं न्हू म्हजें दुकान वाटेरी जावं न्हू म्हजे काळजाचे गाय गूण केल्ल्या खातीर अर्गान वगळाप तुका सोम्या जेजू सोम्या जेजू त्या पिडेस्तान चिंतिल्लें आनी म्हजी पिडा गूण करतलो ह्या संवसारांत कोणूच ना आनी राशी जाल्लो तो पूण त्या वेळार सोम्या पिडा गूण जावन तो बरवसो ना म्हणल्या वेळार तूं आयलोय आनी ताची पिडा तुवें गूण केली वय सोम्या म्हज्या जिवितांत सबार संगती जायना म्हूण चिंतल्या वेळार असाध्य म्हूण म्हाका भोगिल्ल्या वेळार सुण्ण सोडल्या वेळार निरासपणाच्या पावंड्याक हांव पाविल्ल्या वेळार म्हज्या जिवितांत येवन तुवें सबार संगती साध्य केल्ल्या खातीर अर्गान वगळाप तुका सोम्या जेजू सोम्या जेजू त्या मनशाक भोगुल्लें म्हजो मोग करतलो कोणूच ना म्हणून आनी तुवें दाखयलें मोग करतलो एक देव आसा मोग करतलो एक देव आसा वय सोम्या ताज्या जिवितांत मोग करतलो एक देव आसा म्हूण तुवें दाखोवन दिलें म्हज्या जिवितांत सबार फावटी हांवें चिंतलां जायते फावटी म्हजो मोग करतले कोणूच नात म्हणून पूण तुवें म्हज्या जिवितांत प्रवेश जावन म्हज्या जिवितांत म्हाका आदार दिवन म्हजें जिवीत आपडून सोम्या तुजो मोग करता म्हूण तुवें म्हाका दाखोवन दिल्ल्या खातीर अर्गान वगळाप तुका सोम्या जेजू सोम्या जेजू म्हज्या जिवितांत तुवें केल्ले सर उपकार हांव नियाळ करतां आनी जेजू तुका अर्गां दितां म्हजें जिवीत तुवें जायते तरेन आपडलें भविश्या सोम्या जर तो आरिगार भविश्या त्या संतोशान भरलो तूं आयिल्ल्या घडये तुवें ताका आपडलें गूण केल्ल्या वेळार भविश्या ताणें ताच्या काळजांत तो कितलें तुका होगडशिलां स्तुती आराधन केलां सोम्या आज म्हज्या काळजांत तुवें केल्ले उपकार हांव नियाळन तुवें म्हज्या काळजांतले गाय केल्ले उडास ते गूण केल्ले उडास करन म्हज्या जिवितांत म्हजे सांगता सुल्ल्यो घडयो उडास करन सोम्या हांव तुका हर्शितां आनी गायतां आनी तुका मान करतां गीत गाया सोम्या गीत गाया दर्या संतोषाची बोबाट मारा हरसिया राया आमच्या हरसिया देवा हरसिया ताच्या नावा गीत गाया सोम्या गीत गाया दर्या संतोषाची बोबाट मारा हरसिया राया आमच्या हरसिया देवा हरसिया ताच्या नावा सोम्या तुझे कृत्य आमकां विचे पदवी तुझे करता आमकां विसमे सोम्या तुझे कृत्य आमकां विचे पदवी तुझे करता आमकां विसमे सांबाळ सोम्या विज्ञान वारांतले देवचाराच्या गुलामपणांतले सांबाळ सोम्या विज्ञान वारांतले देवचाराच्या गुलामपणांतले गीत गाया सोम्या गीत गाया दर्या संतोषाची बोबाट मारा हरसिया राया आमच्या हरसिया देवा हरसिया ताच्या नावा गीत गाया सोम्या गीत गाया दर्या संतोषाची बोबाट मारा
हरसिया राया आमच्या हरसिया देवा हरसिया ताच्या नावा हरसिया ताच्या नावा हरसिया ताच्या नावा हालेलुया हालेलुया गाज हालेलुया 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 उभे राहूया. देवाचे उतर ऐकूया. बेसादा तळ्या लागीं घडिल्लें घडीत आमी ह्या घडये आमच्या आत्मीक दिश्टीन आमी देखया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या. हाचे उपरांत जुदेवांची एक परब आसली. जेरुसलेमांत बोकऱ्याच्या दारवट्या लागीं एक तळें आसा. ताका हेब्रेव भाशेंत बेतसादा म्हणटात. ताका 5 मंटप आसात. कुर्डे, थोंटे, आरेगार अशें म्हणून जायते पिडेस्त त्या मंटपांनी पडून आसले. 38 वर्सां पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंयसर आसलो. जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गतीर आसलो म्हणून जाणा जावन ताका म्हणूंक लागलो, तुका बरो जावंक खुशी आसा? पिडेस्तान ताका जाप दिली, सायबा, उदक आलयल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यांत देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणूच ना. हांव देंवोंक वेताना आनी एकलो म्हजे की पयलो देंवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, घे तुजें हांतोळणो आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपले हांतोळणो घेवन पाटी चलतच रावलो. देवाचें उतर ये वाखाणणी तुका क्रिस्ता. एक घडीभर बसया. बाबा भयणीनो, कितें आमी आयकलें शुभ वर्तेन? बेसादा म्हणलें तळें आसलें आनी त्या तळ्याच्या भोंवतणी 5 मंटप आसले. कितें आसलें त्या 5 मंटपांनी? पिडेस्त. पिडेस्त, आरेगार, कोडकार, कुर्डे, तोंटे, सकट नमुन्याचे पिडेस्त. एक घडीभर संवसाराचेर दिश्ट केल्या भावा भयणी. हांव ह्या दिसांनी थोडी पटी टीव्ही पळयता, म्हाका न्यूज पळोवन चिल्ले पेशा चड. आनी ह्या टीव्हीचेर कितें पळयता? ह्या दिसांनी ड्रग्स ड्रग्स ड्रग्स. हॉलिवूड ड्रग्स, सॅन्डलवूड ड्रग्स आनी मंगळोराची ड्रग्स. संवसार म्हणल्यार मंटपांत पिडेस्त. संवसारा लागली पिडा. आज मध्यमनी आमकां पळोवंक मेळचे हेंच
सगळो संवसार पिडेस्त आनी जर हांव पळयतां राजकीय क्षेत्रांत पिडेस्त आतां ह्या पार्टींत जावन त्या पार्टीक आतां आनी खंयच्या पार्टीन थंयचे पयशे मोलाक घेवचे पिडेस्त जाला मनीस राजकीय क्षेत्र पिडेस्त जाला मनशाक पयशांनी मोलाक घेतात काल एक व्हॉट्सअप व्हिडिओ हांवें पळयलो उत्तर प्रदेशांत एका तोंट्या एका पांयाच्या रिक्षा ड्रायव्हराक एका पुलिसान ओडनडलो लोटून गेलो स्टेशना लागीं तोंट्याक कारण मामुली दिवना तोंट्या रिक्षा ड्रायव्हराक एका पांयान बिरमोत गळटा ताच्या बायले मुखार संवसार पिडेस्त जाला मनशाक मनशापण ना मनीस मनजात जाला पिशो पेटो ताका पिशें लागल्या वेळार तो कितें करता म्हूण गोत्त आसा आमकां पिसो पेटो मनशाक लागल्या वेळार कितें करता मनीस पेट्या भाशेन जाता बाबा भयणी आज तशें जाला संवसार पिडेस्त जाला मनजातपण आयला मनशाक सरकारी ऑफिसां भ्रश्टाचारान पिडेस्त जाल्यान आज आमी जिवचो संवसार मनशाची मनस्थिती पिडेस्त जाल्या मनीस आज मौल्यानी मनशाक देखना मनीस आज पिडेस्त जाला चिंता पिडेस्त जाला खोटें चिंता एकलो आनी एकल्याचें बरें चिंतिना एकलो आनी एकल्याच्या कुडी भिशन गौरवान चिंतिना एकलो आनी एकल्याच्या खालसांत कितें समजूंक समजना मनस्थिती बदलल्या कुटुंबांनी मनस्थिती बदलल्या मनशाची कुटुंबां पिडेस्त जाल्यान आमची भुरगीं पिडेस्त जाल्यान आज आमच्या मोबायलांनी आधुनीक माध्यमांनी आमच्या भुरग्यांची मनस्थिती पाड कर सोडल्या पिडेस्त संवसार बाबा भयणीनो प्रकृती पिडेस्त जाल्या आज प्रकृतींतली थंय घडिता थंय उजो पेट्टा हांगा सायक्लोन येता आनी पोर पावस येयलो ते उडपीन कितें जालें कितल्या वर्सांनी येनातले हांव रायलें कित्याक अशें जाता मनशाची मनस्थिती बदलल्या मनीसात प्रकृतीचेर हल्लो करनासा बाबा भयणीनो पिडेस्त संवसार 5 मंटपांनी पिडेस्त आसले आनी आज आमच्या मुखार आसा संवसार एक मंटप आनी त्या मंटपांत पिडा आनी आख्रेक भाऊ भयण आमी जाणा ह्या दिसांनी सगळो संवसार कोरोना पिडेस्त जाला सगळ्या संवसाराच्या कोणच्या कोरोना पिड्या विस्तारल्या मनीस आज कोरोना पिडे वरवीं कितें जालां ते पाद्रापान एका फादर नेल्सन आल्मेडान एका पुरबाचें पोद घडलां देवा कितें जाता गे म्हणून कशें आसलें कशें जालां अपुरबायन त्या पोदान पाद्रापान सांगलां कितलें मनीस आज कितें जावं पावला सांगत आसलो मनीस एकामेका सांगत येवंक जावची जायना मिसा येवंक घातली आमी मिसा येवंक जायना आतां एका मनशांनी मनशां मेळोवंक जायना मनशान भियान जिवची परिस्थिती उपजल्या आज खंयच्या परिस्थितींत आतां मेवसत हांव उडलो सकाळीं आस्पत्रेक गेलो स्कॅनिंग करया म्हणून आनी ह्या वेळार म्हाका भोगलें हांव थोड्या सादारण एका वर्सा आदी आस्पत्रेंत येताना कशें आसलें आतां आस्पत्रेंत येताना कशें आसा परिस्थिती भाऊ भयणीनो संवसार पिडेस्त जाला वय बाबा भयणी आज आमी ह्या संवसारांत कितें जाय 2000 वर्सां आदी कितें घडलें
पिडेस्त आसले आनी त्या पिडेस्त त्या तळ्यांत उदक घालतना एक एक वचून गुण जाताले बेस्ट तळ्या लागीं आनी ह्या 5 मंटपांतले पिडेस्त बाबा बिडेनो थंयसर त्या पिडेन कश्ट जाताले म्हणून संवसार तवळ आनीकी चड पिडेस्त जावन आसलो थंयसर तांचे मदें आसलें तें ह्या रितीचें एकत्रचें कॉम्पिटिशन स्वार्थ एक पिडेस्त मुखार येतालो आनी एक पिडेस्त मुखार येतालो बळ आसल्याचें बळकें म्हणलें बरी गडांतलो पिडेस्त पयले मुखार येतालो बरो जातालो आनी कोणा तांकां ते फाटींच उरताले कोणा बळांतलें तो वचून पयलें देंवताले आनी एकल्या कुमो करताले थोड्यांक कुमो करूं कोणूच नातिल्ले असले स्वार्थ थंयसर आसलो आनी असल्या वेळार बाबा भयणीनो थंयसर गेल्लो जावन आसा जेजू थंयसर गेलो जेजू त्या मंटपाक भेट दिली आनी जेजून त्या मंटपान कितें केलें थंयसरल्या 5 मंटपांतल्या मनशां कडेन जेजू वचोना जेजू गेलो 38 वर्सां बहुशा सिनियर मोस्ट थंयसर सिनियर मोस्ट जावन आतां एक पिडेस्त 38 वर्सां ताजे कडेन कोणूच वचोंक नातिल्ले कोणेच कुमो करूंक नातिल्ली कोणूच ताजे लागीं उलोवंक नातिल्ले कोणेच ताका आदार दिवंक नासलो सगळ्यांनी सांडून गेल्लो सगळ्यांनी नेग्लेक्ट केल्लो आनी सगळ्या रितीन ताच्या काळजांत गायांनी भरिल्लो कुडीर मात्र न्ही काळजाच्या गायांनी भरिल्लो त्या पिडेस्ता लागीं जेजू गेलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया बाबा भयणीनो केदें व्हरतें संतोशाचें घडीत पळया जेजू 38 वर्सां कोणूच वचनातल्या त्या पिडेस्त लागीं गेलो आनी मुखार कितें घडलें आमी जाणात जेजू गेलो आनी त्या पिडेस्ता लागीं विचारूंक लागलो तुका कितें जाय हांवें तुका बरें करी जाय गे सौम्या कोणूच इतलीं वर्सां म्हजे लागीं उलोवंक ना सौम्या कोणेच म्हाका येदोळया पिडेंत तळ्यांत देवं कुमो करूंक ना कोणेच म्हाका म्हजी पिडा गूण करचे विशय विचारूंक ना तुवें विचारलें संतोश भोगलो ताका आनी जेजू ताका म्हणालो उठ आनी चल बाबा भयणी आज असलो जेजू आमकां गरज आसा आमचो जेजू तो आज संवसार पिडेस्तल्या संवसाराक जेजून आपणे जाय मागीर आमी पयल्लें जेजू कडेन सौम्या तुवें आपणूंक जाय सौम्या तुवें आपणूंक जाय आयच्या ह्या संवसारांत खोटेपणान जियेतल्यांक सौम्या तुवें आपणूंक जाय ह्या संवसारांत भ्रश्टाचारान जियेतल्यांक सौम्या तुवें आपणूंक जाय एकामेका आनी एकल्याची अलक्ष्य करणे पेल्याचे पडून आसता वचनातले बरी जियेतल्यांक सौम्या तुवें आपणूंक जाय वर्सां घटल्यान दुखां गळयतल्यांक सौम्या तुवें आपणूंक जाय कश्टांत वळवळतल्यांक सौम्या तुवें आपणूंक जाय त्या पिडेस्ता बरी आपलें म्हणलें कोणूच नातिल्ल्यांक बाबा भयणीनो आज सौम्यान आपणूंक जाय 2 संगती मतीन दवरया बाबा भयणीनो पयल्या सुवातेर जेजू आमकां पडटा आमी चिंतूंक पुरो सैत्य भोटी आमकां कोणी ना आमकां कोणी लक्ष करना जर आज ह्या मागण्यांत भाग घेतली तुमी माध्यमांनी भाग घेतली तुमी आराधनांनी भाग घेतली तुमी एकले चिंतात तुमी आमकां कोण ना भुरग्यांनी आमचे विशय कांय चिंत करूं ना म्हाका सगळ्यांनी सोंडोडलां म्हाका कोणी कुमो करना म्हाका कोणी आदार ना हांव एक सुरी तुमचे खातीर जेजू आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तुमचे खातीर जेजू आसा तुमचे खातीर जेजू आसा चिंता तुमी जेजू तुमच्या विशयान चिंतेना म्हण 38 वर्सां कोणीच उलयनातल्या मनशा जर जेजू ताचे लागीं गेलो जेजून ताका पळयलें जेजू ताचे लागीं उलयलो जेजून ताका बरें केलें जाल्यार बाबा भयणी तुका आनी म्हाका
तुका आनी म्हाका हांव कश्टांत आसतना हांव एकसूर आसतना खंयची बेजारांत आसतना हांव बावरतां जेजू काश येतना म्हाका जेजू पावन आसतना रावता म्हाका सोंड घालता खंडी सोंड घाली सोना खंडी सोंड घाली सोना तसो जेजू म्हाका भेट दितलो मागीर आमी देखून आज ते जेजू कडेन सोमया म्हाका आपडू भाव भयणीनो हेरां पासत मागीर आज जेजून संवसाराक आपडची गरज जाता हांवें सांगलें संवसार खंयच्या परिस्थितींत आसा ह्या मनशाक जेजून आपडी दय आज जेजूच्या स्पर्शाचो संवसाराक गरज आसा देखून आमी बोळान मागया सोम्या कडेन कालतेपणान मागया सोम्या कडेन विनंती करया सोम्या कडेन रडया जाल्यार सोम्या तुवें आपडे दय संवसार बदलचे भाव भयणीनो मनीस दारूण जाला मनीस देवातान पयस गेला मनीस सृश्टी विभाड करनाता मनीस जिवीत पिड्ड्यार करनासा आमी मागना जाल्यार देवान रचलो संवसार पिड्ड्यार जातलो भाव भयण मागचे आमी मस्त मागचे एकामेका खातीर मागया सगळ्यां खातीर मागया भाव भयणीनो ही घडी भर आमी सोम्याच्या हाजीरपणांत या आज ह्या घडये आमी सोम्या मुखार विशेष रितीन आमची प्रार्थना आमी दवरया जेजू कडेन आमी विश्वासान मागया पयल्या सुवातेर बाबा भयणीनो आमी मागया पयलो मंटप 5 मंटप आसले आनी त्या पयल्या मंटपांत आज पवित्र सभा म्हळ्यार पाप साहेब पाद्राबांनी सिस्टरां मात न्ही आमी सगळीं क्रिस्तांव पावर्ती आज पुवी सभा अस्कस जाल्या आज मागणें उणें जालां आज घरांनी भक्ती पडना आज कोरोना पिडा आयल्या उपरांत आनीक मिसाक 7 दसली मिसाक येना 7 दिनांतली आपायक लेकीन आतां मिसा येतात पूण 7 दीस जाली मिसाक येना आज मनशाक देवाची गरज ना म्हूण भोगता पयशे चड जाल्यात ग्रेस्तकाय चडल्या असल्या परिस्थितींत देवाक वळखना संवसार मनीस देवा बळवंत जाला म्हण चिंता एक भर दिश्ट गेला संवसारांत कगली वेपन्स तयार करतात एकामेका राष्ट्रान नाश करूंक बायसरल्यात असल्या मंटपांत आमी पळयता मनीस पवित्र सभा प्रत्येक रितीन भाव भयणीनो आमी मागया पिडेस्त जाल्ल्या पवित्र सभे खातीर याजकां खातीर धार्मिकां खातीर बिस्पां खातीर आनी आमच्या लोकां खातीर कोण पिडेस्त जालां बावर्तान कोण बेसाचे कायदे पाळिनात कोण बरी जिणेन जियेनात भाग्यवंतपणाच्या वाटेर पयस सरल्यांत पिडेस्तां ती गायिल्लीं कोण देवाच्या वाटेर चलान ती पिडेस्तां सगळीं वयर सकला म्हणून सगळीं आज जाल्यार पासून आमी मागया आनी सोम्याक समर्पण दिवया आनी मागया ह्या घडये गुंडा येता सोम्या हांव मारता उलो सोम्या आयकाम सोताळो गुंडा येता सोम्या आमी मारता उलो सोम्या आयकाम सोताळो दुसरो मंटप बाबा भयणीनो कोवीड पिडेचो संवसार आज दुसरो मंटप आमी पिडेस्ताचो मागचे धरलो बाबा भयणीनो सगळो संवसार पिडेस्त जाला 2 करोडा वयर लोक ह्या पिडेस्त जाला म्हणल्यार आमकां ह्या रितीन आयकोंक मेळटा आनी की लोक ही पिडा विस्तारून आसा कितले पिडेंत आस्पत्रेंत आसात ही पिडा कंट्रोल करूंक जायना थोड्या गांवांनी आमच्या भारतांत ती सदांनी म्हणले बरी पिडेस्त लोक कितले जाण मरतात थोडे अलक्ष करतात थोडे कांय जायना कोवीड पिडा नांच म्हणले बरी चलतात बाबा भयणीनो थोडे कोवीड पिडेच्या नांवान लुटतात थोडे कोवीड पिडेच्या नांवान फायदो धरतात पिडेस्त जालो संवसार पिडा मनशाक मात्र मनशाच्या जिविताक पिडा लागल्या मागया ह्या संवसारा खातीर देवान दिल्ली पिडा मारेकार पिडा निवारच्या पासून मनशान ह्या कोवीड पिडेंतल्या जाळांतले सुटच्या पासून
मनशान दुखान जिवचे मनशान अपायांत आनी आकांतान जिवचे मनशान समाधान धैर्यान जिवचे पसत मागया भाऊ भयणीनो आणि कंचारीचे अक्रम करचे मनशांनी कोविड पिडेच्या नावान अक्रम करिनासतना सतान आनी नितीन जिवन एकामेका कश्टांत पावोंक सोमी तांकां बोड दिवन दी म्हणून आमी मागया आनी सोम्याक तांकां समर्पिया. गुंडा येता सोम्या आमी मारता उलो सोम्या हाय आमचो ताळो. गुंडा येता सोम्या आमी मारता उलो सोम्या हाय आमचो ताळो. तिसरो मंडप जावप भाऊ भयणीनो तिसरो मंडप सरकारी व्यवस्था भ्रष्टाचारान भरिल्ली सरकारी व्यवस्था. आज सरकारी व्यवस्थेंत भ्रष्टाचार भरून गेला. खंय गेल्यार आपल्या पेल्याक अपॉइंटमेंट आपल्या पेल्याक मात्र थंय जागो कोणाचें बळ आसा खंयची राजकीय पार्ट बळ आसा थंयसर तांचो अधिकार चलता. कोणाक तांचे बेस्टावन पयशे लॉस दिता तांचे मात काम चलता. भ्रष्टाचार भरून गेला. एका नितीवंत सत्यवंत मनशाक काम करूंक जायना. आज मनीस कश्ट जाता. कितल्या जाणांची फायलां फाटी येतात. कितल्या जाणांची कोण पयशे दिवंक तांगना दापटी इशीन तिशीन नासोन नासोन तांचे जिविताचे ताजे चलवतात. असली परिस्थिती आमच्या सरकारी ऑफिसांनी. सरकाराचे पयशे कोणांकी टॅक्साचे दिल्ले पयशे कोणाकडच्या बल्साक येतात. भ्रष्टाचारी अधिकारीच्या आस्त बुदी करूंक येतात. दुर्बळ बिरमोद त्यात पोरण्या घरांत तेंत रेशनाचे शीत जेवता. रेशनाचे शीत जेवता दुर्बळ आणि पार्लिमेंटांत बाबा भयणी 1 रुपयाचें जेवण आमच्या एमपींक मेळटा पूण दुर्बळ 10 रुपयाचें जेवण जेवंक कित्याक कश्ट जाता. असली परिस्थिती भ्रष्टाचाराचो मंडप सोम्याक समर्पण दिवया. मनशाचे कश्ट समजन आसतना सलच्या अधिकारींक मनशाच्या दुर्बळ्या मनशाचे कश्ट समजन आसतना सतान आनी नितीन खलच्या मनशाचे खाली समजन आसतना सलतेल्यांक सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. ह्या मंडपाक सोमी भेट दिवन दी आनी तांकां गूण करून दी आनी नितळ करून दी. गुंडा येता सोम्या आमी भोग मारता सोम्या हाय आमचो ताळो. गुंडा येता सोम्या आमी भोग मारता सोम्या हाय आमचो ताळो. चवथो मंडप स्वार्थान भरिल्लें राजकीय क्षेत्र. हो चवथो मंडप आज आमचे राजकीय प्रतिनिधी आमचे सकयलतान वयर म्हणसर हर एकलो स्वार्थ खातीर जियेतात. लोकांच्या बरेपणा खातीर वावुरचे भोवस थोडे हजारांनी लाखांनी करोडांनी पयशे खर्चितात आनी ते पाटी काडटात 4 वंट्यांनी. आज राजकीय व्यवस्था भोवस मारेकार जाल्या. राजकीय स्वार्थ थोडेसो जाला. फकत आपल्या बरेपणा खातीर मनीस हें सगळें करता. लोकां खातीर वावुरचे प्रतिनिधी आमचे मदें मुणे जाल्यात. आज बाबा भयणी आमचे राजकीय क्षेत्र इतलें मेळ्ळें जाला. मागीर आमी सोम्या कडेन सोम्या आपड सोम्या आमच्या राजकीय क्षेत्राक आपड. आमचे राजकीय प्रतिनिधी राजकीय मनीस राजकीय पार्टी नितळ कर सोम्या. मनशाच्या बरेपणा खातीर लोकांच्या बरेपणा खातीर पार्शियलिटी या खंयच्याय रीतीचो आपलेपणसो तो खंयच्याय रीती स्वार्थ लेखी नासतना
सक्कडांक एकाच मापान देखून सक्कड धर्मांक सक्कड जातीकतेच्या लोकांक सक्कड भासांक सक्कड पंगडांक दुर्बळ आनी ग्रेस्त सगळ्यांक एकाच मापान लेखतले आमचे प्रतिनिधी कर सोम्या म्हण आमी सोम्याक समर्पया आनी मागया. गुंडा येता सोम्या आमी बोग मारता सोम्या हाय आमचो ताळो. गुंडा येता सोम्या आमी बोग मारता सोम्या हाय आमचो ताळो. 500 मंटप बाबा भयणी समस्यांनी वद्दडचो संवसार. आज संवसारांत समस्या बरोवन गेल्यात. हर एक समस्या जेजू मुखार अडया. आमच्या कुटुंबांनी समस्या येतात. गोवा बायलां मदले समस्या ब्लॅकावरती सोडून आसात. कादारान डायव्हर्साच्या वाटेर आसात. तरणाटी जोडी कादार जाता डायव्हर्स दितात. एकामेका आज विश्वास पडना. एकामेका पत्यनांत कादार दिल करून दिल्ली कुळाराच्यो आवयो भुरग्याक घराय पुता म्हणटात जाल्यार थंयसर न्हवरो बिरमो तूं कितें करतलो. आज असली परिस्थिती उपजाल्या कुटुंबांनी. आमच्या कुटुंबांनी आज भुरग्यांक आवय बापायचेर गौरव ना. आमचे आवय बापाय वाटेर पडून आसात. आमचे आवय बापाय एकसुरपणांत आसात. आमचे आवय बापाय कंदी बेजारांत आसात. पडोले वॉट्सअप व्हिडिओ पळोवन आलो एक आवय आपल्या भोगणा म्हणटा आमकां दिवचे नाका भुरग्यांनी. आमकां भुरग्यांनी जोड पयशे दिवचे नाकात. आमकां भुरग्यांनी घर नाका आमकां दिवचे. आमच्या भुरग्यांनी आमचे लागीं अम्मा हे कितीरा हे किती अम्मा हे किती आप्पा ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ರೆ आमकां एक कामा मदीं इल्लेशें आमचे लागीं फोन करून उलयल्या पुरो. कशें आसात म्हूण आमच्या भुरग्यांनी विचारल्यार पुरो. कितलीं अपुरवाचीं उतरां त्या आवयची. भुरग्यांक तो नाशनात आवय बापाय. भुरग्यांक तो नाशनात. भुरग्यानो तो आवय बापाय तुमच्या आवय बापायची पळना समजया. समजता येता तुमच्या आवय बापाय समजून काण घेया भुरग्यानो. त्या आवय बापायची बघणा समजया. गरज समस्यांनी भरलें कुटाम. आज आमचे समस्ये 5 मंटपांत आसात. जायते आर्थीक समस्ये कश्ट आसात. कोणा कडेन विचारल्यार ह्या दिसांनी आमकां कश्ट जाता. पयशे ना तर रीण आसा काम ना. खंय गेल्यार काम ना. थोडे कडेन नितीन चलनात काम असलें काम असले धनी निर्धाक म्हणटात दाक्षिण नासतना भीर मोत नासतना चलोवचे आसात. कश्टांनी आसले भाव भयणीनो. आज असलो समस्ये दुर्बळकायच्या धामाते कश्टांच्या धामाते पिडा शिडा आज मनशा बरोवन गेल्या. मनीस आज वत्तडांत आसात भाव भयणी. आमी जिवच्या संवसारांत सक्कड वत्तडांत आसात. आमी हो संवसार समस्याचो संवसार जेजूक समर्पया आनी तांचे बसत मागया. गुंडा येता सोम्या आमी मारता उलो सोम्या हाय आमचो ताळो. गुंडा येता सोम्या आमी मारता उलो सोम्या हाय आमचो ताळो. बाबा भयणी 5 मंटप आसल्यार 5 मंटपामध्ये 30 आनी 8 वर्सां कोणेच पळयनातल्या पिडेस्ताक जेजून पळयलो. बाबा भयणी आज 5 मंटपां खातीर आमी मागलें. पूण आज आतां जेजू म्हाका आनी तुका जेजू आपडटा. आतां ह्या घडये आमचे समस्ये उपसून दिया. आमचे खातीर मागया. म्हजी वैयक्तीक मागणी म्हजे वैयक्तीक गरज म्हजी वैयक्तीक टेन्शनां म्हजे वैयक्तीक बेजाराय म्हजे वैयक्तीक काळजांतली दूख म्हजे एकसुरपण म्हजे गाय हे सकट जेजू भेटोवन दिवया. ह्या जेजू म्हाका पळयता ह्या घडये. 30 आनी 8 वर्सां त्या मनशाक कोणें पळोवन इतलें जेजून पळयलें. त्याच्या जाग्यार हांव आनी तुमी आसा. जेजू म्हाका पळयता. आज विचारता पुता तुवें तुका कितें करी जाय बाय. म्हजे तोंड कितें आशेताय पुता.
म्हणजे आत कितें आशीत आय तुवें तुज्या मतींत कितें सांग म्हजे कडेन सांग हांव आसा तुजे थांगात आज हांव आयलां तुका आपडोंक 5 या मंडपामध्ये इतल्यामध्ये तुका हांवें पळयलां तुजो मोग करता पुता तुवें सांग तुझे कश्ट म्हज्या लागीं सांगात जेजू आमकां सांगता आमचे कश्ट जेजू लागीं सांगया कितलो तेम तानाच्या मोतीन भितर आसा बेजाराय कितलो तेम तान म्हजे ती आसा दूख तुजे ते इतलो देम म्हजे ती आतां बोर दवरली ते कश्ट एक मोतीन ते बेजाराय जेजूक सांगया जायत्यांनी म्हजे लागीं मागोवंक सांगल्या दिवस पाद्राबा म्हजे खातीर मागा म्हण सांगला एकल्यान आपली गुमटी दूख गूण जावंक मागा एकल्याचे लंग्स कॅन्सर गूण जावंक ताणें मागूंक विनंती केल्या एका मंगळुरा पैन करचे एका कुटुंबाक वाटेर कोरोना पिडेंतले राखोवंक मागलां एकल्यान आपले पातक रोडून दुस्माना बोक्सूंक करपा मागल्या एका स्त्रीन आपल्या पिडेस्त पती खातीर मागूंक विनंती केल्या एकल्यान आपल्या पुता खातीर मागूंक विनंती केल्या एकल्या रातीचे न्हीद पडना म्हाका इल्लीशी न्हीद पडो मागा म्हूण सांगलां एकल्याक भुरग्याचे धेणे मेळोवंक मागोवंक सांगलां दोगां भुरग्यांनी आपल्या पुढाऱ्या खातीर विसवण करूंक आमचे कडेन आमचे खातीर मागा म्हूण सांगलां एकल्यान कोवीड पिडेतावन गूण जावंक मागोवंक सांगलां गोंयच्या एकल्यान भयणीन आपल्या पतीक आनी धुवेक कोवीड पिडेंतले गूण करूंक मागलां गोंयांत हांव सांगलां एकल्यान आपलें काम सारकें करूंक जावंक आमचे लागीं मागोवंक सांगलां एकल्याक एका पुलीस कामां विसवून येवंक आनी तसो जागो सर दोशांत निवारोवंक मागोवंक सांगलां एका भयणीन तिका घर ना तिचे म्हणजे स्वंत घर जावंक आनी पुताक बरें काम मेळोवंक भायल्या गांवांत मागोवंक सांगलां आपणाची भलायकी बरी जावं पांयाच्या गांठीची दूख आसा गूण जावं मागोवंक सांगलां एकल्याची कॅन्सर पिडा गूण जावंक ताणें आमच्या लागीं मागोवंक सांगलां 28 सर्जरी आसा परवां ही सर्जरी बऱ्या तरान जावंक तिणें मागोवंक विनंती केल्या कुवेटाचे एकल्या पुताक किडनीचे प्रॉब्लेम आसा BP आनी शुगर आसा विकींग गूण जावंक मागा फादर म्हणून मागोवंक सांगलां एकल्या भयणीन वेंटिलेटर आसा ती सिरियस आसा ती आपण बरी करूंक तिच्या कुटुंबाच्यांनी मागोवंक सांगलां एकल्याचे फायनान्सान दवरले पयशे फाटीं मेळोवंक मागोवंक सांगलां एकल्याक काम उरूंक कुवेटांतलें काम उरचे खातीर एकल्याच्या पांयाच्या गांठीची दूख गूण जावचे खातीर सगळी पिडा गूण जावच्या पासून मागोवंक सांगलां एका कुटुंबाक आनी एका कुटुंबाचें समाधान पड करता एक कुटुंब आनी एका कुटुंबाचें त्या कुटुंबाक मोठी उजवाड दिवंक आनी समाधान जावचे खातीर एकलो मालदीवसान काम करता थंयसर कामाचे मस्त समस्या जाता ते देवान परिहार दिवच्या पासून मागोवंक विनंती केल्या एकल्याक आपलें स्वंत घर करूंक साद जावंक आनी एकल्याक आपल्या तकलेची दूख आनी एक तरेचे निरासक्तपण म्हणटात तशें आसा डिप्रेशनाक गेला ताका देवान गूण करूंक आनी ताच्या पत्नीची पाठीची दूख गूण करूंक भायल्या गांवांत ताचे एकल्यान ताची शिरांची दूख गूण जावंक ती सोसूंक जावचे खातीर मागूंक विनंती केल्या बेंगलोरचे एका भावाक ब्लॅडर कॅन्सर आसा सुबारतेमतो तो कश्ट ते 3 वर्सां जावन हातापांयाची दूख आसा गाडी ती गूण जावचे पासून आनी एकल्या सोमारा दीस एका भयणीक क्लॅट एग्जाम आसा ही एग्जाम पास जावचे खातीर मागोवंक सांगलां बाबू भयणीनो इतली मागणी हांगासर आयल्या आज सोम्यान आपडच्या खातीर आमी दिंबेर पडया सोम्या कडेन मागया सोम्या आमकां आपड जेजू आमकां आपड हांवें मागिल्ले मागणे तुमी म्हणा सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू आमचे कश्ट आमचे दूख आमची पिडा शिडा आमची बेजाराई आमचे समस्ये तुजे मुखार दवरल्यात तुजे मुखार सोम्या जेजू सोम्या जेजू 30 आनी 8 वर्सां बेसादा थळ्याकडे पडोनातल्या पिडेस्ताक पडोनातल्या पिडे तुवें आपडलें आपडले सोम्या जेजू
जेजू आम्ही म्हज्या जिवितांत आमच्या जिवितांत सबार वर्सां सबार वर्स कश्टोन आसा कोस्टोन आसा पिडेंत पिडेंत वळवळोन आसा वळवळान आसा समस्यांनी समस्यांनी वद्दाडता वद्दाडता खंत म्हाका खंत म्हाका दोस्ता दोस्ता बेजाराय म्हजी ती बेजाराय बरोवन गेल्या म्हणून गेल्या सोम्यान जेजू सोम्यान जेजू जेजू बेसादा थळ्या कडेन बेसादा तळ्या 38 वर्सां पडोनातल्या पिडेस्ताक असल्या पिडे गुण केल्ले बरी गुण केल्ले ताचे कडेन उलयल्ले बरी ताच्याकडे उलय ताका उठ आनी साल म्हणले बरी ताका गुखानी सोम्यान जेजू म्हाका परमाय उठ आनी सल उठ आनी सल बरो आसा बरो आसा बरी बरी आसा आसा तुजी पिडा गुण जावं दे तुजे समस्या परिहार जावं दे सोम्यान जेजू सोम्यान जेजू म्हज्या पिडेक फरमाय तूं नितळसा तूं बरो आसा तूं गुण जा तूं ताचे तोंड पयसर पयसर सोम्यान जेजू म्हज्या कुटुंबाक म्हाका रेवड घालचे समस्ये पयस धांवडाय सुटका दी बरें कर सोम्यान जेजू म्हजे खाळीस म्हजे कुटुंब तुज्या कुरपेन भर जेजू जेजू देव साराक म्हजे तावन धांवडाय म्हज्या कुटुंबांत धांवडाय म्हज्या शेजारात धांवडाय सोम्यान जेजू देव साराक म्हज्या भोंवतणी म्हज्या कुटुंबा भोंवतणी जागो ना जावं दे सोम्यान जेजू वायट असो देव सार आमच्या देशांत आमच्या गांवांत आमच्या राजकीय वेवस्थेंत बरोवन गेला सोम्यान जेजू या देवसाराक धांवडाय सोम्यान जेजू म्हजे खाळीच म्हजी खूड म्हजो आत्मो म्हजे सगळ्यांच म्हजे कुटुंब या घडये तुका समर्पिता आपोड जेजू आपोड जेजू टच मी जीसस टच मी जीसस येशुवे स्तोत्र येशुवे वंदने येशुवे आराधने हालेलुया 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 येशुवे येशुवे हालेलुया जेजू जेजू तुझे बळवंत जेजू कोण कर जेजू टच मी जीसस लॉर्ड जीसस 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 टच मी जीसस टच मी जीसस your powerful mighty hand let it touch me and heal me Jesus heal me everyone Jesus come and touch me Jesus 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 praise the Lord praise the Lord praise the Lord praise the hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. hallelujah hallelujah भाऊ बहिणीनो सोम्यान आमकां आपडला आमी विश्वास करया पातया 38 वर्सां तो मनीस थंय पडून आसलो आतां उठलो आनी सरलो आतां आमी उठोवन चलोवंक जाय कित्याक सोम्याच्या सक्त्यान आमी भरल्या आतां जेजू आमकां आपलो आशिर्वाद दिता त्या आशिर्वादान तशें करपा आमचें तें भरता सोम्याच्या सक्त्यान आमी बरया आनी एकामेका पासून मागया आतां आराधना वेळार विशेष रितीन आमी मागया आमकां कुमो करच्या सगळ्यांक जायतीं जाणां ह्या आराधनाक आमकां कुमो करतात विविध रितींनी ह्या टीव्हीर प्रसार जावं हें चित्रीकरण कर हेरांक मेळच्या खातीर हें आराधन येसय लोकांक पळयताय म्हणल्या खातीर आपलो इल्लो त्याग सॅक्रिफायस म्हणून पदरापा तुमकां आमी कुंभो करता म्हूण कुंभो करतात तांकां समर्पया आनी तशेंच हांगासर वावर करच्या खातीर सगळ्यां खातीर हर एकल्याक आमी जेजूक समर्पया आनी मागया आनी सोम्याचो आशिर्वाद मागया Ora Sacramento Sastang naman kuruya Kurvilya tya rupa bodla Novyorite adarya Salun vechaskat vishvya बावडताचे बळ दिव्या जशे बापा तशे स्तुता
ससना ससना एका थाळ्यान सीता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावडता आमेन. प्रार्थूया. ये देवा विचे सक्रमेंत काल तुझ्या कष्टाचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणे सबळ सदांच आमचे ते आमी बगी सरको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र विस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयन पबो कर. जो जेतन रात करताय ससनाच्या ससना. तुझी दिश्ट मुझेर पडोन आसाय. जियोंक सकणगी या संवसारी तुझे थंय आसा दैवीक आंखूट सोम्या घाल मुजे जिणेरी. गुंडा येतावन सोम्या आमी भोग मारता. सोम्या हाय आमचो ताळो. जितीव दी तुझे खाण भक्तीन करता हांव ध्यान. सोम्या मारता तुका हुलो. मोगच्या बाबा भयणीनो, आज आमकां हें आराधना आसा करना हें डिवायन बट टीव्हीचेर प्रसार करूंक मोग केला. मानेस्त डिवायन बट टीव्ही सोमालाक माने स्टीफन मेंडेसांनी कुटाम मानेस्त जॉस्विन चित्रीकरण केल्लो मानेस्त सूरज आनी तशेंच आमचो मानेस्त सैमन पायसास आमकां संगीत दिलां आनी आमकां आमच्या सिस्टरीन हांगा डेकोरेशन करूंक मोग केल्या. ह्या सिस्टरांचो आनी तशेंच आमच्या सर दानीचो आमकां कुमो केल्या सर्वांचो हांव दैवीक अमृत मिडिया तर्फेन आनी हांगासर बजाल फिरगतकरांचो हांव काळजांत उपकार पडटां. देवाचें आशिर्वाद तुमकां मागतां. देव बरें करूं.